19 वर्सां जाली हे अशें खंयच्याच आमदारान केल्लें ना। आमकां इतलेंच दिसतालें सदांच की आमच्या हांगा केन्ना तरी सेवेजलान जावपाचें। आमी आतां कितलीं वर्सां काडटा हांगा त्रास। आतां तुमी म्हटलें 2 वर्सां त्रास, 2 वर्सां खंयची आमी 18 वर्सां त्रास काडली हांगा। आनी ह्या दाजी सरकारान आमकां करून दाखयल्लें आसा आनी हेज्या फुडें आमी होच आमदार जाय म्हणून हाडपाचो हांगा। आणि आता जसो आमचो दाजी सर निवडून येला तशें आमच्या वॉर्डान भरपूरशी कामां जालेली आसा। जशें लोक म्हणटा डबल इंजीन, हांव म्हणटा आमकां ट्रिपल इंजीन मेळिल्लें आसा। जसो सेंट्रल मागीर स्टेट आणि आमचो सिटी, आमचो जो MLA आसा तो आमकां भरपूर सपोर्ट दिता। त्याच्या हांव खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की हांगा जे आमचे स्वप्न आसलेले पयलींसून की एज अ कॉन्सिलर जेन्ना हांव येलें तेन्ना हांवें भरपूरशी कामां घातलेली, पूण ती खंय तरी ती उरलेली एज म्हणा तुमी कितें म्हणटा पॉलिटिकली। पूण तीच कामां आज आमच्या दाजी सरान भरपूरशी आमच्या वॉर्डान हाडलेली आसा आणि ह्याच्या त्या लोकांक जे आमच्या त्याचे हे मेळिल्ले आसा। हो चूद गेल्या ते 15 वर्सांनी हांगा कांयच जावंक नासलें। आतां असो ओघ येयला कामाचो की हो महाकुंभ आमच्या आमदाराच्या खातीर आमकां हो दिसता। खरेंच हांव तेंच्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तुमी सगळ्यांनी एकजूट आमदारा फाटीर रावचें आनी जी येणारे काळ आसा ती आनी खूब कामां दिसतली तुमकां। सिवरेजाची गरज तुमकां आसा तशें म्हाकाय आसा, पूण हांव खरेंच दाजीक देव बरें करूं म्हणटा। आनी खास कर आमची बोरकर फॅमिली जो आशिश बोरकर आसा हो तेंच्यांनी आमकां जो मदत केली त्याचे खरें मना काळजांसून देव बरें करूं। जे तर आमकां पंपिंग स्टेशन बसपाक जागो मेळना जाल्यार सिवरेज लायन खंयच कोणी हाडूंक शकना। आयज आमकां जागो मेळ्ळो, सिवरेज येयली। दाजीन जे हांगा कामाचो उजो केल्लो आसा तो आतां तुमकां येणाऱ्या 2-3 वर्सांनी तुमकां सगळो दिसतलो। आमकां मातशे त्रास भोगूंक पडटले कित्याक आमी केन्ना त्रास भोगूंक ना। आमी तेच गटर तेच कचरो तेच पळोवन येयल्या। खरें म्हणल्यार आमी पळयताले सदांच तेच घाण तीच येदो व्हडलो पंप हाऊस जाता। सगळ्यांचे कडेन विनंती जशें गिरीशान सांगलें सगळ्यांनी आमदार दाजी साळकराक पूर्ण सहकार्य करचें। आमचे सरकार दोतोर प्रमोद सावंत ताका सहकार्य करचें। खंय तरी चुकता आसतलें कित्याक आमी सगळे जाण जे राजकारणांत वावरता मनीसूच आसा, पूण तुमचे कडल्यान सजेशन येवंक जाय की अमकें जावना। पूण दाजी ज्या पद्दतीन काम करता, आतां कदंबा बस स्टँड आसत, वयले अंडरग्रावंड केबलिंग आसत, हांगा 55 कोटीचो हांगासर प्रोजेक्ट येता। कारण आमकांय दिसता की आमी सुद्दां खंय तरी ह्या वाठारांत येवन रावचें कशें, कित्याक आमी खंय तरी रावता थंय कितें पळय काल आमच्या थंय तेणें सिवरेज लायनीचें तेणें फावंडेशन घातलेलें आसा, ते गटर्स कवर करता म्हणून सगळें आश्वासन दिल्लें। इतलीं कामां जाता, म्हाका दिसता मॅनिफेस्टो आमचो भरून वतलो 2027 येताना। पुन्हा एकदां आमी सगळ्यांनी दाजी बरोबर रावचें, गव्हर्मेंटा बरोबर रावचें आनी ह्या कार्याक सहकार्य करचें। मे बी तांकां गाडी खंय तरी पयस पार्किंग करचें पडटलें आनी कितें आसतलें। 2-3 आमदार येवन गेले पण कोणीच ह्या कामाक हात घातलो ना। तर आयज खरेंच हें मोठें काम ह्या भागांतल्या लोकां खातीर एक मोठें काम जाता आनी हेची येणारी पिढी हेची याद दवरतली। आयज खरेंच आमी आमदाराचे तशेंच तेंचे सगळ्या वांगड्यांचे आमी मोठे उपकारी आसात आनी अशें काम जावपाक म्हाका तरी ह्या भागांत येयल्या जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं। म्हाका 25 इयर्स हांगा रावचो पडलो की हे काम जावपाक। एवरीथींग प्लॅन आसलो पण त्याचं एक्झिक्युशन जायनासलें। सो तो प्लॅन आता रिवायज करून त्याचे एक्झिक्युशन आमदारान जे करून घेतलेलें आसा। लास्ट टायम हल्लेकार जेन्ना MLA आहलो तेणी घातलेली, त्याच्या पयलीं कोणीच घालूंक नाशिल्ली। पण मागीर ते कित्याक काम जावंक ना, फुडें चलोंक ना हें कोणाकूच खबर ना। आमी खूब फॉलोअप घेतले पण तेचेर फुडें वचनासलें तें। हल्लेकारा उपरांत हल्लेकाराकूच ब्लेम करूंक शकना। तेच्या उपरांत 2-3 MLA येवन गेले, तेंच्यांनी कितें केलें ते जाणा आनी तेंची पार्टी जाणा। पण जशें दाजीन प्रॉमिस केल्लें आनी आमी सगळे तेच्या वांगडा रावले आनी आमकां अशें दिसता की आमी रायटा वांगडा रावले, गिरीशा वांगडा रावले, रायटा वांगडा रावले आनी हेच्या फुडें अशी जर कामां जर जायत रावली जाल्यार म्हाका दिसना दाजी तुका कोण सोडून वयतले अशें हांगच्यान। हो प्रोजेक्ट एक्चुअली 5 वर्सां पयलीं स्टार्ट जावपाचो आसलो, बट काही कारणा खातीर तो उरलेलो। मे बी सम हेजे इश्यू आसलो एक बारीकसो, तो सॉल्व जावनासलो म्हणून तो उरलेलो। पण आतां गिरीशान आनी बाई लोकांनी एक नेट घेवन तो प्रोजेक्ट आतां कंप्लीट केलेलो आहा। तेणें गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करून टेंडर एवॉर्ड जावन आतां सगळो कामाची सुरवात जालेली आसा। की केन्ना आमी इलेक्शनाक आयिल्ले तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो एकूच प्रश्न आशिल्लो की आमची सिवरेज केन्ना जातली काय म्हणून। तुमी खुबशे प्रश्न तुमचे सांगिल्ले, रस्तो रुंदो करपा जाय, बाकीच्यो गोश्टी करपा जाय, उदक सारकें येवपा जाय, पूण सिवरेज ही सगळ्यांनीच म्हाका कॉमन सांगिल्ली आनी आमी तेन्ना तुमकां आश्वासन दिल्लें की आमी खंयच्याय परिस्थितीन ही सिवरेजीचें काम आमी स्टार्ट करतले म्हणून। आनी जेन्ना आज ह्या सुरवात जाता तेन्ना म्हाका खूब आनंद जाता। सगळ्यात पयलीं हांव आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा।
तांच्या सहकार्या शिवाय हे मोठे काम म्हणजे 25 कोटीचे काम हे स्टार्ट करप हे शक्यूच नाशिल्लें. हांव सगळे आमचे कॉन्ट्रॅक्टराक आनी आमचे कॉर्पोरेशनाचे सगळ्यांचे खन्ना सर आसा हांगा, तन्मय आसा, बाकीचे सगळे इंजिनियर तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. तांणी खूब मेहनत घेतली. आशिशाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की सगळ्यान पयलीं जेन्ना हांव ताजे कडेन एप्रोच जालो तेन्ना ताकाय भंय दिसतालो आपलो जागो घेवन दाजी आपल्याक फटयतलो काय कितें, कित्याक हाजे पयलीं ताका खुबश्या लोकांनी खंय फटयल्लो असो तो सांगता. म्हणून ताणें म्हजेर विश्वास दवरलो, दाजी तूं एक बरो मनीस म्हणून आपूण तुज्या हातान दिता, तुयी आपल्याक फटयनाका म्हणून. आनी अशें ताणें सांगतकूच तेन्ना ताणें ती आमकां हें केलें आनी आज खंय तरी आज हो आमकां दीस पळोवपाक मेळटा. म्हाका दिसता हें जेन्ना काम सुरवात जातलें 1-1.5 वर्स आमी हो त्रास सहन करचो पडटलो. खंयचें आपूण घर सारकें करता म्हणजे स्वताचे पसून आपूण घर सारकें करता तेन्ना त्रास जाताच, सगळ्याक उगड्यार पडटा, सगळे त्रास जाता. आमचें वास्को म्हजें घरूच आनी हें घर जाग्यार घालपा खातीर आमी सगळे म्हजे टिमीच्या वतीन हांगा सगळे जमिल्ले हांचे वतीन आमी फुडें चल्ल्या आनी हांचे तर सहकार्य लागतात पूण तुमचेय खुबशें लागता. आमी पळयलें की गेलीं 20-25 वर्सां वास्को भितर कांयच जायनाशिल्लें, म्हणजे खंयच्याच गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट केन्ना इनॉग्रेट केल्लो आमी पळयनाशिल्ले. पूण आज म्हाका सांगपाक खूब खोशी भोगता की 2 प्रोजेक्ट आमचे कंप्लिशनाचेर पावले. फीश मार्केट जे आमी सदांच वाट पळयताले ते कंप्लीट जालां आनी 15 दिसांनी सगळ्या तुमकां नव्या मार्केटान वचपाक मेळटलें. बायणा चीफ ऑफिसर्स बंगलो तो सुरवात जाला, 1 वर्सा भितर तो कंप्लीट जातलो. हांगा चीफ ऑफिसर्स बंगलो आशिल्लो ताजो परवां टेंडर जाता. बायणा गार्डनाचो टेंडर 10 दिसांनी भायर सरता. हांगा जे रस्ते आसा रुंदीकरण जावपाचे ते रुंदीकरणाचो म्हणजे ह्या 2 वर्सां भितर तुमकां भरपूर कामां जाता ती दिसतली सगळ्या कडेन.